देवाचें उतर ह्या नियाल मालान सगल्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. सोम्या जेजू वोपाऱ्यां वरवीं देवाच्या राज्याची शिकवण दिल्ली आनी ती दिल्ल्या उपरांत आपल्या काशा गांवांतल्या देवस्नानांत गेलो आनी शिकवण दिली. जेजू देवस्नानांत शिकयता तें पळोवन लोक टकटकता. ह्या मनशाक इतली जनवाय आनी ही पदवी कोणा कडच्यान मेळ्ळी? तो मिलाग्री कसो करता? हो एक तोव्याचो पूत न्हय? हे प्रश्न ते एकामेकाक विचारतात. जेजून केल्ली तितली विस्मिता ते मानून घेयनात. आपल्या गांवांतलो एक मनीस जायत्यो बऱ्यो करण्यो करतात ते जाणा जावन ताचेर गोड जावचे जाग्यार ते ताका नाकारतात. भावात ना तांकां देवाचें देणें मेळना. आमी ओकून भावार्थाची मनशां जावचे जावचे प्रयत्न करया आनी हें देणें आमकां दी म्हूण देवा लागीं मागुया. मागुया. मोगाल बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर बऱ्याच्यान राव, कुशाल राव.